येता हे नियाळटेलें जाल्यार पवित्र खुर्साचेर बसोणेन खुर्सार उमकाडलो आमी पळयतले तो जेजू देवाच्या मोगाचो पुरावो म्हूण दाखोळ करता. आनी तिसऱ्या भागांत पवित्र जेवणांत वांटो घेवन जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी आमी शेवटेले. तर ह्या तिनूय भागांनी जेजूचो मोग अणभवून ताच्या मोगाक जिविताचे देखीन गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आयज पवित्र सभा आमचे असोक मनशासून आमचे मुखार दवरता. जे असोक मनशासून आमचे मुखार दवरता. आमी असोक जावन जेजूच्या कोश्टा उद्देशी आमी बळवंत म्हूण दाखोळ करता. आतां याज्ञीक ओगेपणान पवित्र मंदिरान भितर सरतात आनी वेदी मुखार सरपोट पडून आपले परचेच्या नांवान बापाचे काकलुतीक ओगेपणान मागतले. याज्ञीक आपले परचेच्या नांवान पातकाचे बोगसोणें मागतना आमी सगळीं मागण्याच्या मनान आमच्या पातकाची दूख धरुया आनी आमच्या जिवितांत आसलोलें वायट नवसरूंक निचेव करुया. देवा आमचे बाबा, तुवें अगणीत खणवलायेन संवसारांत धाडलेल्या तुज्या पुता जेजून आपल्या रोगतान पास्काचो गूड स्थापून दवरलो. तुजे खणवलायेचो उगडास करून आमकां तुज्या चाकरांक पवित्र कर आनी सदांकाळ राख आनी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातभर चलयता सासनाच्या सासनान. शब्दाचो सेवादोर. आयच्या पयल्या वाचपान इस्रायल प्रवादी एका कोश्टवतल्या सेवकाचें बाकीत करून जेजूच्या कोश्टांक सोर करता. हे कोश्ट निर्फळ वचोनात बोगोर फळवून जातात. जेजून पातक आदारूंक ना, पूण जेजू आमचे पासत गुन्यांवकार जाता आनी आपल्या कोश्टांतल्यान आमकां धुवून काडटा. दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयलोले चिटीन जेजू आपल्या बापाची खुशी वळखून घेवन आपल्या जिविताची बोली भेटयता. भाग्योन सुवांव
जेजूच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास आमचे मुखार दवरता. आमचे पासत मरूंक जेजू फुडें सरता आनी कोश्टांतल्यान आमची सोडवण करता. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. पळयात म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटले. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका भोव व्हरतो करतलो. मनशाचे रूपूच ताका नासले, नदरेक तो इतलो सप नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्राचो लोक तोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड दांपून उबे रावतले, कित्याक कधीच सांगूंक नासलोली गोडणी ते पळयतले आनी कधीच आयकूंक नासलोली वस्त ते तेंकतले. आमी आयकलां ते कोण सत मांदीत आनी सर्वेस्पराचे बळ कोणाक कोलीत जालां. आमचे मुखार मुलांतलो उपजल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो. सुके कोड्डे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरूपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो, कोश्ट दग्ध भोगलोलो, जांचे मुखार आमी तोंड दामता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान कास्त लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतल्या. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विणलो. आमच्या पातकाच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर खास पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सगळीं शेळ्या भाशेन जोळी शिपडोन गेल्या. जण एकल्यान आप आपली वाट दवरलोली आनी आमा समेस्ताचे पातकाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें खालतिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताच्या तोंडांतली जाप भायर सोरली ना. जबरदस्तेन आनी जोट्टी करून ताका दवरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत. होय, चिव्या मनशाचे प्रितुमे वेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकाक लागून ताका मरणाची कास्त लायली. नश्ट्या मनशा मदें ताका पुरलो आनी गिरेस्ता मदें ताका फोंड उगडोवन दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कधीच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर
केन्नाच भायर सरलें ना. कश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आव तो बगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी शांती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वळवळे संपल्या उपरांत उजवाड पळोवंक तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कश्टा दोगदा वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देखून हांव उरपंचींक ताची स्वाधीन करतलो आनी सैताचें इनाम तो पदवेदारां मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपखुशीन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका दवरलो. आनी त्या वेळार सगळ्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत विनंती करीत आसलो. देवाचें उतर हें. बाबा तुझ्या हातांत घालता म्हजो आत्मा. बाबा तुझ्या हातांत घालता म्हजो आत्मा. सर्वेस्परा
सांबाळुया, कारण स्वर्गार खूब देवा उजीर पावला तसलो उत्तम व्हडतो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो जेजू देवाचो पूत. आमच्यो अशोभतायो ताका लागोना तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमच्याच भाशेन सगळ्या जिनशां ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिनवसना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूट आनी कुरपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितान जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां दोलोवन आपणाक मरणांतलो वांटो जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं कालतेपण कितें तो शिकलो. आनी बापान ताका सुपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्या सगल्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हे. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. मोरो पोरयान कुर्सार मोरो पोरयान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. येशू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. जेजू आपल्या शिसा सांगाती केद्रोन वाडेच्या पोलतोडी गेलो. तू एक भाग आसली. तातूंत तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. गांथी जुदास हो जागो अडकतालो, कित्याक साबार पावटी जेजू तुवें आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पलटून आनी मुखेल याज्ञिकांक आनी फारिसेवांक धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उसवाड्यो आनी हात्यारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणा जावन फुडें सरलो. तांणी तांकां म्हणलें, तुम्ही कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो, नाजारेथच्या येशू. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो. गांथी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुम्ही कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हणलें, नाजारेथच्या येशू. जेजून पोतीपाड केलो. तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटच तुम्ही म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचून दी. अशें ताणें म्हणलोलें तें उतर कळून येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्ल्या तांच्या भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमा पेद्रू कडेन तो साद आसली ती ताणें भायर काडली आनी परम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातुरलो. त्या चाकराचें नांव माल्कू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोत्यान घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पिवचो ना. पोल्टोनेन तिच्या सोदरान आनीक देवाच्या चौकीदारांनी जेजू धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साचो परम याज्ञिकाचो सासरो आसलो. पोवचे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण देवाक बूद दिल्ली तो होच कायफास. सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परम याज्ञिकाचे ओळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परम याज्ञिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो.
परम याज्ञिकाच्या ओळखीच्या असलेल्या त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणेकडे उतर घाले आणि पेद्रूक भितर काढलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तुय ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतले मनसोर हिव कादाले देखून कोळशाचो दोगटो केल्लो. ताचे भोंवतणी रावन चौकीदारां आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परम याज्ञीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसा आनी शिकवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, सत्तेन हांव सोबे माजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकवण दिलें. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां तांचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणत. ताणें अशें म्हणना फुडें तुंय आसल्या चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनीक म्हणलें, महायाज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडे जाल्यार ताची गवाय दी. पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें, कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास महायाज्ञिकागेर पाठयलो. सिमाव पेद्रू आजून तुंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तुय ताच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. परम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताचे बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे? हो चाकोर पेद्रून कान कातुल्लो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पावट ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोम्यान साथ घालो. सकाळ जातूच तांणी कायफासागेर तावन जेजूक निधी व्हेलो. आपूण बाटोना जावंक पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते निधी भितर गेले नात. देखून पिलातान आपूण तांचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्या. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे सुमूर्ती प्रमाणे ताची न्हीद करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें, कोणाचेरूच मरणाचें फर्मोण मारूंक आमकां परबी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जे जेजून सांगून दवरलेले ते खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान निधीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन तांणी ताका म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा? जेजून प्रतिपाळ केलो, हें तूं तुजेच वस्तुंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर? तुज्याच लोकांन आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून प्रतिपाळ केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातान पडना जावन म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें. ह्याच पासत हांव चलमना. ह्याच पासत संवसारांत आयलो स्वताक गवाय दिवन. जी कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें, सोत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवां चडशे भायर वचून तांकां म्हणलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. पूण पास्काच्या सुम्यार तुमचे विनवणेक कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हणलें, हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास म्हणल्यार एक पुंड आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर झरबड मारूंक लायले. शिपायांनी खाट्याचो एक मुकुट बिंडलो
आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळे आंगले न्हेसयले ते ताचेशी येवन म्हणटाले नोमान सुदैवाच्या रासा आनी ताचेर थापटां मारताले नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें पळयात ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना म्हणून तुमकां कळून येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां तो कांट्याचो मुकुट आनी ते जांबळे आंगले घालून आसलो तसोच जेसू भायर आयलो पिलातान तांकां म्हणलें पळयात हो आसा तुमचो मनीस ताका देखलो तेन्ना मुखेल याजकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली ताका खुर्सार मार ताका खुर्सार मार पिलातान तांकां म्हणलें तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना सुदैवानी ताका प्रतिपाळ केलो आमकां आमचे शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणे ताका मरण फावो कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा ही उतरां आयकली तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो परत नितीशाळेन वचून ताणें विचारलें तूं खंयचो पूण जेसून ताका जाप दिली ना त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें तूं म्हजे कडेन उलयनाय तुका सोडूंक आनी तुका खुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकळय जेसून ताका प्रतिपाळ केलो ती तुका वैरतान दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली ह्या पासत जणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका अदीक व्हड गुन्यांव आसा हे घोडे मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो पूण सुदैवानी बोब मारली ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं सेजाराचो इश्ट न्हय आपूण राजा म्हणटा तो मनीस सेजाराचो दुस्मान पिलातान ही उतरां आयकली तेन्ना ताणें जेसूक भायर हाडलो आनी चेराबंदी हेब्रेव भाशेन गाबाता म्हणटात ते सुवातेर आपूण निती सोदरेन बसलो तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो सुमार 2 पार जाल्लो पिलातान सुदैवाक म्हणलें पळयात हो आसा तुमचो राजा ते आड्डूक लागले ताका नाच कर ताका नाच कर ताका खुर्सार मार पिलातान तांकां म्हणलें तुमच्या राजाक हांव खुर्सार मारूं मुखेल याजकांनी जबाब दिलो सेजारा बगर आमकां राजा ना तेन्ना ताका खुर्सार मारून पिलातान जेसूक तांच्या ताब्यांत केलो तांणी जेसूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो कुरीस घेवन खोड्ड्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचून गेलो ह्या जाग्याचें नांव हेब्रेव भाशेन गोल्गोथा थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनी दोगांक तांणी खुर्सार किडायले जेसू मोदे आनीक त्या दोगांक ताचे एके कुशीक पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो खुर्सा वयर घालो ताचेर अशें बरयलोलें आसलें नाजरेतकार जेसू जुदेवाचो राजा जेसू खुर्सार मारलो ती सुवात शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो तो हेब्रेव लातीन आनी ग्रीक भासांनी बरयल्लो तेन्ना जुदेवांनी मुखेल याजकांनी पिलाताक म्हणलें सुदैवाचो राजा अशें बरोवंक नाका पूण हो मनीस आपूण सुदैवाचो राजा म्हणटालो अशें बरय पिलातान जबाब दिलो हांवें बरयलें तें बरयलें जेसू खुर्सार किडायतोच शिपायांनी ताची आंगोस्त्रां घेतली आनीक ताचे 4 वांटे केले 2 शिपायाक 1 वांटो तशेंच ताचे आंगले घेतले आंगल्याक शिवण नासली ते वयर सावन सगळा एक सारखे भिडलोले ह्या पासत तांणी एकामेकाक म्हणलें आमी ते पिशे न्हय पूण सोलती घालून ते कोणाक पडटा ते पळोवया हे बरी पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां घडोवन आयली तांणी म्हजी आंगोस्त्रां आपणा मदीं वांटली आनीक म्हज्या आंगल्याचेर सक्ती घाल्यो अशें शिपायांनी केलें जेसू खुर्साशी ताची आवयची भयण क्लेओपासाची पोतीन मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेसून आवयक म्हणलें ओस्तोरी
हो तुजो पूत उपरांत शिसाक म्हणलें ही तुजी आवय. आनी त्याच वेळा तावन शिसान तिका आपणाची मूड घेतली. ह्या उपरांत सगळे संपादले मूड जाण जावन पवित्र पुस्तक सोपूनायेन खरें जावचे खातीर जेसून म्हणलें म्हाका थान लागल्या. शिरक्यान बोडलेले 2 ढोलतुय आसले. तांणी शिरक्यान बुडयलेले एक आलोंबे बोडेक लावन ताचे तोंडाशी पावयले. शिरको चाकलो तेन्ना जेसून म्हणलें संपादले. आनी तकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. तो तयारीचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाशाचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार व्हरून नाचावंक तांचे पांय मोडचे आनीक तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कोडे मागले. शिपाय आयले आनीक जेसू बरोबर कुर्सार मारल्याचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेसूची पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले ना. पूण एका शिपायन एक भालो घेवन ताची कूस भिदली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणीच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गवायकी दिल्या. ताची गवायकी कोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणा. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा ताचें एक पूण हाड मोडची ना. हें उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा आसपास भिडलेल्याक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरिमातेचो जुसे जेजूचो शीस पुंजदेवानीचे भिरांतीन गुप्ती रावलेलो हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागले. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. आनी निकोदेम जेजूची पयली रातचो आयलोलो तो सुमार 100 रात गोंदरसाची आनी मुसंबराची मिसळणी घेवन आयलो. तांणी जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवाचे निकेपिणेचे रिती बरमणे पोरमोड लावन ती ओलिनी गुटलायली. ताका कुर्सार मारलेलो ते स्वातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवाचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेसूक थंय घालो. आमी बसुया. कोश्टाचेर नियाळ करून आमी ह्या जाग्यार एकठांय जाले. आनी जेजूच्या कोश्टाचेर नियाळ करतना आमी तर पवित्र पुस्तकान नदर मारीत जेजून आमच्या मोगा पासत आपल्या जिविताचो त्याग केलो. सॅक्रिफायस आनी त्याग केलो हाचो उगडास करतना म्हज्या मनांत एक घडणी येता. हांव एक दीस कोणाचे बड्डेक गेल्लो. 5 वर्साचे 6 वर्साचे भुरगें तें ताच्या बड्डेक हांव गेल्लो. आनी जेन्ना हांव ताच्या बड्डेक पावलो जायतीं भुरगीं आसलीं. बड्डे म्हणटच चिल्ड्रन्स पार्टी तांणी दवरली. आनी तुमी जाणात बड्डे चिल्ड्रन्स पार्टी जायत्यो वस्तू आसतात. बरें जेवण आसता. दुसऱ्यो सगल्यो वस्तू आसतात. जेवण सोंपतच
आमी भुरग्यांचेर एक नदर भोंवडायली आनी भुरग्यांचेर नदर भोंवडायतच प्रितीच्या बडी खबर एक भुरगें आसलें 8 वर्सांचें आनी ताच्या सांगाता ताचो भाऊय आसलो आनी हांव तांकां पळयत रावलो. पाटी सोंपतच तांणी पाटी बॅग दिवंक सुरू केलें सगळ्यांक आनी एक एकलो पाटी बॅग घेतालो आनी तांचे आवडीचें भुरग्यांचे आवडीचें कितें कितें आसा भुरग्यांचे आवडीचें एक कॅडबरी चॉकलेट तांकां दिली आनी कॅडबरी चॉकलेट भुरगीं हातींत घेतच रोखडीच घांस मारून खावंक लागली कित्याक भुरग्यांक चॉकलेट पडयतच घांस मारून रोखडीन ती खावंक सोदता. आनी जेन्ना हांव पळयतालो एक भुरगो आसलो हाणें कितें केलें चॉकलेट घेतली आनी आपल्या बोडसांत हांवें म्हणलें हो भुरगो म्हाका दिसलें दुसरे चॉकलेटीक रावता म्हणून म्हाका आनीक जायी एक दिवल्या पूण दुसरी म्हाका मेळोंक ना अशें बोडसांत घाली आनी हांव पळयत रावलो. म्हज्या मनांत दुबाव आयलो आनी हें जातच सगळीं भुरगीं भायर सरलीं आनी भायर सरतना हांवें ह्या भुरग्याक धरलो. बाबा म्हणे तुका चॉकलेट बरी लागना हांवें ताचे लागीं विचारलें तुका चॉकलेट बरी लागना आनी हो भुरगो म्हणूंक लागलो पयले सुवातेर पडयलो आनी म्हाका भियेलो कित्याक फादर म्हाका कितें विचारता. फादर म्हणूंक लागलो म्हाका चॉकलेट एकदम बरी लागता फादर आनी हांवें म्हणलें तुका तो चॉकलेट बरी लागता दुसऱ्या भुरग्यांच्या सांगातात तूं ही चॉकलेट खावंक नाय म्हूण. तांणी जो म्हाका जबाब दिलो तातूंतल्यान हांव जिवितांत एक व्हडलें लिसांव शिकलो. हो भुरगो अशें म्हाका म्हणूंक लागलो फादर म्हाका चॉकलेट एकदम बरी लागता पूण म्हजी घरांत धाकटुली भयण आसा आनी ही भयण तिकाय चॉकलेट बरी लागता. त्या पासत आमी घरा वेतल्या सांगाताक बसून दोगांय चॉकलेट खातलो. तुमच्या बरी न्हू काय बरी धाकटुलीच घडणी पूण आमकां सगल्यांक आनी खेरीत पळय आयच्या नियाळाक आमकां एक लिसांव जेजूच्या जिविताचेर तर आमी नदर मारीत. जेजूचें जिवीत हेंच जेजून आमच्या मोगा पासत आपल्या जिविताचो त्याग केलो. ह्या सुकुल्या भुरग्याक आपणाचे भयणीच्या मोगा पासत आपली चॉकलेट घरा व्हरून शेअर केली. जेजून आमच्या मोगा पासत कुर्सार आपल्या जिविताचें बलिदान केलें. आमकां सगल्यांक आपल्या रक्तान धुवून काडली. आयज धाकटुलाच नियाळ करुया जेजूच्या जिविताचेर 7 वस्तू जेजूच्या जिवितांतल्यो घेवया. पयली वस्त जेजून कितें म्हळें बाबा ताका बोगोस कोणाक बोगोस म्हाका कुर्सार मारतल्यान म्हजी टिपी उडयतल्यान म्हजेर तापटां मारतल्यान बोगोस. कित्याक बोगोस कित्याक ते कितें करतात ते नकळो. ही पयली जेजूची उतरां. दुसरी जेजूची उतरां दोगूय चोर ताची फकाणां करताले पूण एकटो आपल्या जिविताचेर नदर मारता आनी जेजूक म्हणटा सायबा तूं वैकुंठांत पावताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. आनी जेजू ताका कितें म्हणटा आयज आतां तूं म्हजे बरोबर वैकुंठांत आसतलोय. ही दुसरी उतरां. तिसरे सुवातेर जेजू मुकळटना आपले मोगाचे आवयचेर दिश्टी घालता. म्हजी आवय आसा हांव तरणाटो पूत तिचो एकसुरी पडटली तिका सांगात दिता. कुर्साचेर तान
ही उतरां म्हणटा वचतो रे मागीर जिवाक सांगता हो तुजो पूत आनी जुवाक सांगता ही तुजी आवय. ते घडयेरतान जेजून आपली आवय आमची आवय करून दिली. चवथे सुवातेर जेजू कुर्सार उमकळटाना ही उतरां म्हणटा देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हेजे भाशेन सर्गीच्या बापाचेर शीण कोत्ता तुवें कांयच वायट ना. जेजू तुयच रावना आपल्या बापाचेर विश्वास तिरायता. पांचवे सुवातेर जेजू म्हणटा म्हाका थान लागल्या. आतां शिवर्तमानांत ही सगळीं उतरां हांवें आयकलां. म्हाका थान लागल्या. आनी जेजू उपरांत अशें म्हणटा सोंपाडली सगळीं ताऱ्यार पडली. आनी शेवटाक ही उतरां म्हणटा बाबा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता. म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता. आयज ह्यो सातूय वस्तू आमकां लावया. आमच्या जिवितांत हेंच घडटा. जेजू देवाचो पूत आसलो. जायते फावटी आमकां कितें दिसता तो देवाचो पूत आसलो देखून ताका हें सगळें सोंसूंक सोंपें जालें. प्रितीच्या फुडें म्हणो आमी ह्या संवसारांत एकलो आसात ती ह्या संवसारांत आसात जाल्यार आमकांय एक मिसांव दिवन जेजून धाडल्यान. सगळ्यांक एक बापूय कसो, एक आवय कशी, एक शेजान कशी, जावं एक तरणाटो कसो, एक तरणाटे कशे आनी आदी एकल्याक मिसांव दिवन आमकां धाडल्यान. जशें जेजू एक मिसांव दिवन धाडलेलें मनशा कुळाची सोडवण करूंक आमकांय सगल्यांक एक मिसांव आसा. पयले सुवातेर प्रितीच्या फुडें म्हणो जेजूचें मिसांव बोगसोण्यांतल्यान सुरू जालें. बाबा ताका बोगोस. प्रितीच्या फुडें म्हणो एकलो आमच्या जिवितांत भितर सरूया. म्हाका वायट करतल्यान, म्हाका कश्ट आयतल्यान, म्हाका दूख दितल्यान म्हजें नांव पिडार केलां ताका म्हज्यान ही उतरां म्हणून जातात काय. आयज ह्या वेळार बाबा तांकां बोगोस. आमी कितें म्हणपाचें काय ते शेजानीक पड पडोन हांव ते भोगसुपा. पयर कोण सांगतालो फादर 6 म्हयने फोंडा देखून आसल्या हांव भोगसूचो ना. प्रितीच्या बडी म्हणून खरेंच तुमी म्हणटली फादर म्हजें नांव पिडार केलें तेका आनी भोगसूं जाता. म्हाका वायट करतल्यान भोगसूं जाता फादर. म्हजेर तापड मारतल्यान म्हज्यान भोगसूं जाता फादर. आयज पयले सुवातेर जेजूची वागणां आपणावंक आमी प्रयत्न करुया. दुसऱ्याक भोगसूंक प्रयत्न करुया. दुसऱ्याक भोगसूंक प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर जेजू त्या चोराक सांगता आयज तूं म्हजे बरी वैकुंठांत आसतलोय. आमी तर एकामेकाक बोगसोणें दी, आमी तर एकामेकाक समजत जाल्यार आज जेजू तीच उतरां आमकांय हेच घडयेक म्हणटलो. आयज ह्या वेळार हांव स्वर्गार आसा, तूं म्हजे सांगाता आसाय. कितेंय वायट केलां तुवें दुसऱ्यांक बक्षिलें, हांव आयज तुका बक्षिता. तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसाय. तिसरे सुवातेर जेजू जेन्ना आपले एकसुरे आवयक पडयता तिका सांगात दिता. आयज हांव आनी तूं प्रितीच्या बडी भावनो कश्टवतल्या मनशाक एकसुरी जी जियेतात ताका आमी सांगात दिवंक तयार आसात काय. जायते फावटी ना. नाजाल्यार बिल्डिंगांनी जावं आमच्या घरांनी कितें जाता तें पळयात. शेजऱ्याक ती रावता गो म्हाका खबर ना, तेंगे वचून विचार. प्रितीच्या बडी भावनो आमी आमच्या जिवन एकल्याच्या जिवितांत भितर सरुया. हांव प्रयत्न करता काय म्हाका दुसऱ्या मनशाची गरज. नो मॅन इज एन आयलंड. आमकां सगळ्यांक आमचे सांगाता जी मनशां जियेतात तांचो हुस्को आसूंक गरजेचो. जाल्यार आयज जेजून जशें जुवां वरवीं
आपली आवय आमची आवय करून दिली तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्याक सांगात दिवन प्रयत्न करूया. चवथीस वाटेर जेजू म्हणटा देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. जायते फावटी म्हजें दूख येता तेन्ना पिडा येता तेन्ना म्हजो मोगाचो कोण मरून वेता तेन्ना जायते फावटी म्हाकाय उतरां दिसता देव आनी ना सायबा. देव आहलो जाल्यार कित्याक जाता हें जावपाचें. देव आहलो जाल्यार हांव कितू मिसा वयता नोयान करता रेतीर करता. ही पिडा आमच्या जिवितांत कित्याक ती चोय मिसाची कोस न्हय. पयर शुक्रार काल ब्रेस्तार जालोलो ते सुसाद घराको आहाय आनी आमगेर हें सगलें कित्याक जायते फावटी देवाचेर शीण करूंक दिसता. कित्याक जायते फावटी आमकां दिसता देवान म्हाका सांडला देवाक आनी म्हजें पडोंक ना पूण जायते फावटी दिसत. पूण ही उतरां मनांत दवरुया. जेजून बापाचेर शीण केलो म्हाका सांडलाय म्हणून अशें दिसलें ताका. पूण परतून आपल्या बापाचेर विस्वास तिरायलो. 5वे सुवातेर म्हाका तान लागल्या. जेजूक उदकाची तान लागलेली काय दुबावरीक ना. जेजूक उदकाची तान लागूंक ना. जेजूक आमच्या मोगाची स्वताची नितीची तान लागली. आयज इस्तान म्हाका आनी तुमकां आसा काय. संवसारांत इतलें वायट घडटा म्हज्या घरांत इतलें वायट घडटा म्हज्या शेजाऱ्याक इतलें वायट घडटा म्हाका कितें पडना. जायते फावटी हो म्हजो जबाब म्हाका कितें पडना. हांवें तर ताका आदार दिवपा वचत म्हाका सोंसूं पडटलें. म्हाका दुसऱ्याक कित्याक आनी उरफाटें जायते फावटी म्हणटात हांवें तर ताका आदार दितो ती म्हज्या परतून सोडली. आयज प्रिंच्या पडी खबर जेजूक दुसऱ्याच्या मोगाची स्वताची नितीची तान लागलेली. तीच तान आमकांय लागून गरजेची. 6वे सुवातेर जेजून म्हणलें सोंपाडलें. जेजून सगळें खोबार जालें म्हणलें काय ना. बाबा तुवें म्हाका एक मिसांव दिवन धाडलोलो ह्या संवसारांत. हांवें तें बेस बरे भाशेन तुज्या आदारान शांती पावली. आयज प्रितीच्या बडी भावनो एक आवय कशी एक बापूय कसो एक तरणाटे कशे तरणाटो कसो आमकां एकल्याक आपोवणें दिल्लें आसा. आयज आमच्यांनी देवाक हें सोडूंक जाता काय. सायबा म्हजें मिसांव हांव जाता ते भाशेन प्रयत्न करतां. म्हजें मिसांव जाता ते भाशेन शांती पावून म्हाका तुजो आदार दी अशें हांव म्हणटा काय. जायते फावटी म्हाका बेश्टेन धाडलें हांव बेश्टो येयलो संवसारांत. केसो त्रास कितू म्हारगाय कितू हें चलता कितू तें चलता हे भाशेन आमी पिरगोण्यो काडटात काय. पूण म्हाका जेजून धाडला म्हाका धाडला ह्या संवसारांत. हांव तयार आसा सायबा. सूख आसूं दूख आसूं पिडा आसूं म्हज्या जिवितांत हांव तिका फुडें करतां. आनी शेवटाक बाबा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता. हीच निमणी उतरां आमची सगल्यांची जावली. नाजाल्यार जायते फावटी जाता हे क्रिस्त धर्माक कितें चलता. हे पाद्री पयलीं पाड पडलोले कितू सतायताय कितू त्रास दिताय. म्हाका आनी धर्मू नाका म्हाका आनी हें इगोरचें नाका. हांव खंयच्या जम्यांत भितर सरतलो. प्रितीच्या बडी भावनो देवान आमकां मिसांव दिल्लें आसा तें तर आमी सगळीं शांती पावूंक सोदतात जाल्यार जेजू भाशेन निमणी मोन्नाची गोडी ही उतरां म्हणून प्रयत्न करुया. सायबा तुवें म्हाका मिसांव दिवन धाडलेलें हें मिसांव हांव सोंपयतां. निमणी सगल्यांची आमची उतरां हीच जावली. बाबा म्हजो आत्मो तुज्या हातान सोंपून दिता. आमेन. खातीर कांय प्रार्थना करतले हांव. आमचो याज्ञीक दर एक मागणें कोणा पासत आमी करता तें आमकां सांगतलो. आनी उपरांत
आमी सगळीं ओगेपणान दिमी घालतल्या आनी उपरांत यादनीक तें प्रातून आमच्या सर्वांच्या नांवान बापाक उबारतलो. आमचे पवित्र सोबेपासप मागुया. प्रितीच्या भावंडांनो, देवाचे पवित्र सोबेपासप मागुया. आख्खे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सोबेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक थांबोन आसतना वाखाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्कायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. थोडोच वेळ ओगीच रावन आमची मागणी बापाक उबारुया. सर्व पदवीधरा शासनाच्या देवा, जेजू सोबें तुवें सगल्या राष्ट्रांक तुजी मोहिमा उगडापी केली. आख्खे पृथ्वीर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेक बाबार्थान सदां तीर करून दवर आनी तुजे काकलुतीन सांबाळ. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं पाप सायबा पासत मागुया. आता आमी मागुया फ्रांसिस्क आमच्या पाप सायबा पासत धर्मदुताच्या वर्गांत आख्खे पवित्र सभेचो बापूय आनी गवळी जावन देवान ताका विंचून काडला. ही भारादीक जबाबदारी विस्वाशीपणी सांबाळून आनी जेजूचे कुशे प्रमाणे देवाची परजा चलोवन ताका उजवाड आनी कुडी ओतम्याची घोटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. गुप्ती आमची मागणी बापाक उबारुया. ओगोनी जानवायेच्या आनी सर्व बलिश्ट देवा, बागयोन पेद्रूचेर आनी ताचे फाटल्यान येतल्या दर एका बागयोन बापाचेर आख्खे पवित्र सभेची बारादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरले. आमच्या बागयोन बापान आपल्या जाणवायेच्या उतरान आनी परजोडीत देखील आमकां क्रिस्ती संपूर्णतेचे वाटेन चलोवन पवित्र सभेच्या तारवाचेर उप्रसलेल्या वादोल मोडा दिरादीक तांडेलावरी थिरायेन बरें धरून तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळी कसो सगल्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी चरोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लगून दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी दिरान ताका बोर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. पवित्र सभेच्या सगल्या वर्गां पासत मागुया आमी सर्व धर्म मुणयारांच्या वर्गां आनी भावार्थ्यां पासत आमच्या धर्म अध्यक्षाक आनी समेस्त धर्म अध्यक्षांक याज्ञिकांक प्रधान सेवकांक आनी सर्व धन मुणयारांक भावार्थ्यां बरोबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. ओगीच रावन आमची मागणी बापाक उबारुया. सर्व पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुदार्थ कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. हे गुदार्थ कुडीच्या सांद्या पासत म्हणजे आमा सोमेस्ता पासत आमी मागणी करता तेतूं दोयी नाय. आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे
तुजी चाकरी विस्वाशीपणान करून आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. क्रिस्ती पोरजेच्या एकवटा पासत मागुया आमी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ ठेवतात त्या आमच्या सर्व भावा भयणां पासत काळजान आनी कोन्नीन स्वत सोदून तांकां कुरपा दी म्हूण आनी आमच्या सांगाता तांकांय सगल्यांक आपल्या एकल्याच पवित्र सभेत एकठांय कर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. थोडोच वेळ ओगीच रावून आमची मागणी उबारुया. सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, शिपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाळ दिश घाल आनी एकाच पवित्रनान तुका भेटयलेल्या सोमेस्तांचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरिनात तांचे पासत मागुया आमी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोरवंडार म्हूण ओळखून घेनात तांचे पासत देवान नेमलोल्या एकल्याच सोरवंडाराक मानून घेवन आनी सोडवणेची वाट धरून पवित्र सभेचो पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची गुप्ती मागणी उबारुया. सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, संवसारांत हिशोब नासतलो लोक अजून जेजूचेर भावार्थ दवरिना. तांकां सगल्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक करपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय. तुका वळखूंक आनी तुज्या देवीक जिविताचे गूट संपूर्णतायेन समजून घेवंक आमची थान वाडय आनी संवसारान तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. राज कारभारियां पासत मागुया. खेरीत भशेन आमच्या गोंयच्या सरकारा पासत आमच्या इंडियेचे सरकारा पासत मागुया आमी दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्या पासत देवाचे खुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळून आनी हे भाशेन सर्व देशांनी कोरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो खुश्यो गोड कर म्हूण बापा लागीं मागुया. गुप्ती आमची मागणी उबारुया. सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व मनशांची काळजां आनी सर्व लोकांचे हक तुज्या हातांत आसा. दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभारा खाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसोर गाव. सोर वायटांनी वाटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी सोमेस्तान आपआपल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्य होप मेळूं. हे आमचे मागणे बळेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. तरेच्या जिनसामासाच्या वायटाक सांपडलेल्या पासत मागुया. गुप्ती आमची मागणी उबारुया. आता मागुया आमी तरेच्या वायटाक सांपडलेल्या पासत मनशांची मनां सगळ्या
ओसोगतांतली निवार म्हूण, पातक्यांक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सोडोय म्हूण, सर्व तरेच्यो सांखल्यो आनी बांदपास तोडून उडोय म्हूण, भुकेलोल्यांक जेवण खाण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कोयद्यांक सुटका दी म्हूण, पयणारांक वाटेर राख म्हूण, परदेशांत आपआपल्या माय गांवांत आनी मरणाचे तळेर आसलेल्यांक स्वर्गा राज्यांत पावय म्हूण मागुया. गुप्ती आमची मागणी बापाक उबारुया. सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवण, कोश्टोटल्यांची तूं गोटाय, सोर थोराच्या कोश्ट विघ्नांनी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्या खाण दी आनी तांच्या गोरसांनी तांकां पाव. अशी तुजे दोळ्याची कोनवाल्या बापाच्या काळजाची गोडसाण चाकून बुजवण आनी संतोष ती भोगूंक पाव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. कोरोना व्हायरस पेस्ट पिडेक लागून दगदगतल्या, सांडलोल्या आनी मेल्ल्या पासून मागुया. आतां आमी मागुया, कोरोना व्हायरस हे मारेकार पेस्ट पिडेक सांपडून कोश्टवतल्या, सांडलोल्या व निराशी जाल्ल्या आनी मेल्ल्या पासून हे पिडेक सांपडून तरेकवार कोश्टांचो भार व्हरतल्यांक देवाची खुशी जाल्यार तांचे वेली ही पेस्ट पिडा पयस कर म्हूण, ना तर हे पिडेक फुडो करूंक तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक इलाज बुजवण गोटाय दी म्हूण. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञाना शास्त्रांक बेगीनूच वखद मेळून निर्मी म्हूण, पिडेवंतांची सेवा चाकरी करतल्यांक पिडेशिये मेकळी सांबाळ म्हूण आनी हे पिडेक बली पडलोल्यांक सर्गीची शांती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. गुप्ती आमची मागणी उबारुया. सर्व पदवेदारा आनी काकलुसारा बाबा, तुज्या अगणीत मोगान सर्व मनशांचे जिवीत तूं रचताय आनी तूंच तें सांबाळटाय. आमच्या असोगतायेंतली उबारून आनी आमच्यो पिडा शिडा काडून उडोवंक तुजे कोनवालेन तुज्या पुता जेजू ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. कोरोना व्हायरस ही मारेकार पेस्ट पिडा ह्या दिसांनी संवसारांत शिपडोन मनशांचे जिवीत आखांताचे दोशेक सांपडला. आमा सोमेस्तांचेर आनी खेरीत भाशेन हे पेस्ट पिडेक सांपडलेल्यांचेर तुजी दयाळ नदर घाल आनी तुज्या देवीक बळान आमचे वेली ही पेस्ट पिडा पयस कर. जी भाव भयणां हे पिडेक सांपडल्यान तांकां तुजो पेकवणेचो हात लाभय, ना तर भावार्थान बरवशान आनी सोंसणिकायेन ही पिडा सोसून व्हरूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. आपल्याकूच विसरून पिडेवंताची दीस रात सेवा करतल्या वैजान, नर्सिंग आनी भलायकी निगा घेतल्या सेवकांक तुज्या दोयाल हुस्क्याची हातयारां कर आनी तांकां तुज्या शुभ आशिर्वादान भर. हे पिडेचेर जोईत व्हरून वावुरतल्या विद्यांक शास्त्र्यांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच मेळोशें कर. हे पिडेक बोली पडलेल्या भाव भयणांक तुजे काकुतीन सासणाचो शांतीक उबार आनी तांच्या कुटुंबाक बुजवणेचो सांगात फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दुसरो भाग, पवित्र खुर्साची बोजोन. खरीच आमच्या भावार्थाची खुणा, कित्याक ह्या खुर्सा वरवीं जेजून आमचें तारण सोडलें. खरीच जो लोचेची आनी उणेपणाची खुणा आसली, तो जेजूच्या मरणा वरवीं कुरपेची जोड जाली. हेंच कुरपेचे जोडींतलें बरेंपण आपणावन दर एक भावार्थी ही पवित्र खुर्साची बोजोन
आपल्या जिवितांत आपणाक आवडयता. आमी खरें म्हणल्यार एका लांकडाक नमस्कार करिना, पूण आमी ह्या खुर्साचो उमाव घेवन जेजून जें कितें आमचे सोडवणे पासत केलां त्या खातीर उपकारी काळजान आमचो व्हडांतलो व्हडलो भोवमान जेजूक दिता. ह्या पासत आमी सोंशें भोव पवित्र संस्कारा मुखार सोरपोट पडटा, त्याच भाशेन ह्या पवित्र खुर्सा मुखार सोरपोट पडटा आनी नमस्कार करता. सगळे भक्तीन हे रितीन वांटो घेवया. He kursaci helakur, tacir sonsrazo sorbonar kolla. Yemi kursaci helakur, tacir sonsrazo sorbonar kolla. Yemi kursaci helakur, tacir sonsrazo sorbonar kolla. सगळी बसूया.
आमचो गायन मंडळ आमकां आदार दितली मागण्यान हो वेळ सारून मागण्यांच्या मनान हो वेळ आमी सारली ख्रिस प्रसाद आयच्या दिसा जेजूची कूड आमकां एके खेरीत भाशेन जेजूच्या कोश्टांक ओदीक लागशिल्ल्यान वळखूंक आदार दिता. जेजून म्हणलां, हांव जिविताचो उंडो, जो कोण म्हाका खाता तो कधीच भुकेचो ना. ह्या जेजूच्या पवित्र जेवणान वांटो घेतना आमचें मन आनी काळीज जेजूच्या कोश्टांचेर दवरून पातोक जिवितान पयसावून आनी ताचे कृपेन वाडूंक आमकां हें सोर्गीचें जेवण आदाराचें जावं. आमच्या सुरंद्राच्या मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळीं आमी दीर घेवन म्हणया. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो पिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक बक्षिता तशी आमची पातकां बदूस आनी आमकां कांय पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवड. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरो वचन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकां सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. ही देवाची शेळी संवसाराच्या पाप काडटा ती. शेळयेच्या जळणाका पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी.
देवाच्या बापाला तुमच्या असताना बाबा
सारखी एंट्रन्सचा लाईन कोण रेडी राहायची का
यानिक कुशलकाय ती मुरगोटली आणि जिसू जेन्ना खुर्सार खेळालो तेन्ना देवाक आपल्या पुता पासून तिणें वखाणलो पूण तरी आसतना एक आवय कशी आमी जाणा आवय भुरग्याच्या संबंधान यानी भुरगे आवयच्या संबंधान वाडटा आणि जिसू ह्या आंकवार मरेच्या संबंधान वाडलेलो जायत्यो दुखी तिका जाल्यो 7 दुखी एके भाशेन आमी फाल्यांच्या दिसा जेन्ना आमी याज्ञिक लिटर्जी ऑफ आवर यानी कोत्तले तेन्ना आमी नियाळ एके भाशेन कोत्तले मोगाच्यानो आंकवार मरेन देवाची खुशी केली की जावं सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजे सोबे आंकवार मरे उत्सव नसतरी न्हय पूण बोल तेगे भाशेन नसतरी जे सगळे एके भाशेन तिणें यानीक देवाची मोहिमा यानीक भोगचे खातीर मोगान एके भाशेन तिणें सोंसलें आंकवार मरे मोगाच्यानो पवित्र स्तरी पवित्रतायेन ल्हानपणींतान एके भाशेन ती वाडलोली आनी ह्याच पासत पवित्रतायेन तिणें जेजूक वाडयलो तिसरे सुवातेर आंकवार मरेक यानीक पडले जाल्यार ती जेजूची पयली शीस जल्मांतावन आनी आतां देखून हो देखावो तुमी एके भाशेन पळयला जेजू मेलो तेन्ना निकी पिडेच्या जाग्यार पासून ही आंकवार मरे जेजू सांगाता मोगाच्यानो आसली मोगाच्यानो आंकवार मरे आयज कितें संदेश एके भाशेन दिता एक आवय कशी आमच्यान जायते शिकूंक जाता पयले सुवातेर यानीक आंकवार मरे ह्या शिव वर्तमाना उद्देशी आमी पडला जेजून आमकां दिली आनी तेन्ना शिसांनी मानून घेतले आनीक आपली आवय म्हूण आख्ख्या संवसाराची एके भाशेन आवय जाली जायते तिचे विशीं उलोवंक जाता पूण आयज हे मायेक फुडें धरून आमच्या आवयच्या आवय बापायचेर आमी नदर मारुया आमची आवय जायते एके भाशेन यानीक उणें करून भुरग्या बाळाक यानीक फावो करता आनी जायते फावटी जेन्ना आमचो कायदो हांवूच आवय सवे म्हणटलो बापाय सवे करचो आसा तेन्ना आमी जायते फावटी यानीक फाटी एके भाशेन वेता मोगाच्यानो कांय म्हयने फाटी फादर आनी हांव दोगांयनी पादिगार आनी दोगांयनी हांव सांत बसवले आसले आनीक त्या दिसांनी 2 तरी एके भाशेन आवय बापूय आयली आनी येवन तांणी म्हणलें तेन्ना म्हाकाय तें दुखलें आनी पादिगराकूय तें दुखलें कितें यानीक म्हणलें फादर आमी मेली जाल्यार आमची यानीक कूड मातयेक तुमी लायात आमची कूड तुमी याद गांवची तुमी मातयेक लायात आमी म्हणलें यानीक भुरगीं नात तुका
म्हणले भुरगे ना भुरगीं आसात फादर सगळे सांडून एके भाशेन एकसुरी कशी पूण हांवें आनी म्हज्या घोवान केन्नाच एकसुरी एके भाशेन आवय कशी हांवें तांकां सोडूंक ना फादराकूय दुखले म्हाका एके भाशेन दुखले आनी जायते फावटी ह्या संदर्भान एके भाशेन रावना आमी आमचो जो कायदो यानीक आंकवार मरे यानीक आमच्या आवय बापाय सवेकूच जो आसा तो आमी विसरता जेजून आपलो कायदो जल्मांतान मरो पर्यंत यानीक तिचो सांबाळ करचे खातीर यानीक शिसाक एके भाशेन भोगली इतलेंच न्हय शिसाक दिवन तिची जबाबदारी आयज एके भाशेन आमकां आनी ह्याच पासत आमी आंकवार मरेक आमची माय म्हूण यानीक मानून आमी घेता आयच्या आनी फाल्यांच्या दिसा खेरीत तिच्या कश्टांत एके भाशेन जेन्ना आपलो पूत एके भाशेन उमकळटा तें पळोवन तिका जायती दूख भोगली संवसारी आवय जेन्ना आपलो पूत एके भाशेन कसल्या एक्सिडेंटाक सांपडटा वा कित्याकूय सांपडटा तेन्ना जायती दूख भोगता आनी ह्याच पासत आमी तिचो पूत एके भाशेन सोंपला जेजू आमचो देव तिच्या कश्टा त्रासान तिचे दुखींत एके भाशेन आमी वांटो घेवया आनी सदांच तिका नमुनो कसो धरून भवाताचेर तिचेर कोण आड येता तेन्ना सोल्दाद तुमी कडेन सोल्दाद एके भाशेन पडिल्ले तसले सोल्दाद एके भाशेन यानीक बरे मनाचेर जावन आमी तिका सांबाळूंक राखूंक देव जेजू आमकां उलो मारता आनी म्हणटा यानीक की तुज्या हातांत हांव घालता तर प्रिच्या भाव भयणो हेंच यानीक आंकवार मरे देशी आंकवार मरे सवे आमी करूंक आमकां कुडपा बोड मागून घेवया अशें जावं प्रितीच्या बरी बाबलो सगळे बरे भाशेन जालें देखून देवाक दिन वाचुया आनी एक पावटी आर्गां दिवया तुमकां कितें शाबासकी दिता कित्याक शांततायेन कोणेच उलयनासतना बरे भाशेन पुरसांवाक वांटो घेतलो मागणें केलें आमच्या गायन मंडळान आमकां अदीक मागण्यांत बरे भाशेन वांटो घेवंक आदार दिलो हाचे पासून